आमी ते मेंटेनन्साक घेतला, ते शॉर्ट सर्कीट जाला. खंय? हांगासर लोहिया मैदानाचेर शॉर्ट सर्कीट जाला पयर पावसान आनी तांच्यांनी हांच्यांनी आमचे कडेन म्हाका नोट धाडल्या की टॅक्निकल सेक्शनान की ते शॉर्ट सर्कीट जाला, ताका लागून थंय लायटी बी कांय पेटना, करंट ना. ताका लागून आमकां ते सगळ्यो वायरी ओडूंक जाय न्ही, रिपेर करूंक जाय म्हणून आमी ते मेंटेनन्साक घेवया म्हणून अर्जंटली म्हणून आमी सगळ्यांक इन्फॉर्म केलां की शॉर्ट सर्किटान दिवप is dangerous. आमी इन्फॉर्म केलां. आमचे कडेन आनीकूय कोणा कडेन मागिल्ले, इन्फॉर्म केलां आमी, due to urgent electrical and आमचे civil maintenance work, the Lohia Maidan is not available. एक आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्सान दिल्लें, एक आमकां बीजेपीन दिल्लें, एक आमकां काँग्रेसीन दिल्लें आनी एक कोणें तरी पार्टीन दिल्लें. पांचूय एप्लिकेशनाक आमी इन्फॉर्म केलां की अशें because of this reason we have taken urgent repair and maintenance of work of civil and आमचे of civil and electrical nature. ताका लागून आमी ते it is not available म्हणून तांकां एकट्याकूच हांवें दिवना. We have inform all the parties. तुमकां जाय जाल्यार तुमी you can take the details of all the replies which we have issued today.